कला संस्कृती खात्याकडच्यान काणकोणचे 13 संस्थांच्या नावार 27 लाख, पंच सरपंचांचो आरोप, कसल्योच कार्यावळी ना। मंत्री गोविंद म्हणटा कार्यावळी करूंक ना तांचेर निर्बंध। म्हज्या मतदारसंघात जावंकूच नाशिल्ल्या कार्यावळींक फंड, सभापती मागता मंत्र्याचेर कारवाय। विजय मागता गोविंदाचो राजीनामो, काँग्रेस म्हणटा अधिवेशनांतल्यान सस्पेंड करात। कांय दिसां भितर गोंय स्मार्ट युटिलिटी राज्य, अर्थसंकल्पी अधिवेशनाचे अभिभाशणांत राज्यपाल उलयलो। डबल इंजिन सरकारा खातीर गोंयचें पावल उदरगतीचे दिशेन। मुख्यमंत्री कार्यावळींनी उलयतात तेच राज्यपालाची कॉपी, विरोधक म्हणटा फक्त तोखणाय, मुद्दे नाच। म्हादयचेर ब्र ना, गोविंद म्हणटा बऱ्या कामाची तोखणाय जातलीच। मुख्यमंत्री म्हणटा माशेल सोसायटींतल्या स्कॅमाची चवकशी, मंत्री म्हणटा बोर्डूय जबाबदार। आंतरराज्य बँकांक परवानगी दितना इतिहास तपासात, गोविंद उलयलो। आनी ज्ञानव्यापीच्या बेजमेंटान पुजेक विरोध करपी मुस्लिम पक्षाक धपको, वाराणसी कोर्टाचे ऑर्दीक स्टे दिवंक अलाहाबाद हायकोर्टाचो न्हयकार। 31 वर्सां उपरांत ज्ञानव्यापींत पुजा।